हॅलो स्टुडंट्स, आयज हांव तुमकां क्लास 6चो इंग्लीश चॅप्टर अ बॉटल ऑफ ड्यू हाचे रिडींग आनी एक्सप्लेनेशन दितले कोंकणीन. रेफरन्सा खातीर तुमी तुमचो टेक्स्ट बूक वापरूं शकता. तर सुरवात करुया. Ramanatha was the son of a rich landlord. His father left him large tracts of land when he died. But Ramanatha did not spend even one day looking at his land. This was because he had a funny idea. He believed there was a magic potion that could turn any object into gold. आता हांगासर रामानाथा नांवाचो एकटो मनीस आसलो. एक व्हडल्या भाडकारालो चेडो तो. ओके. आनी तेज्या बापायन तेका मरच्या पयलीं व्हडली खूब जमीन दवरलेली. ओके. आनी रामानाथान एकूय दीस वचोन ते जमनीचेर आपलें लक्ष घालूना. ओके. कित्याक तेका कितें एक विचित्र कशी एक तकलेन आयडिया आसली तेज्या की इनफॅक्ट तो मानतालो की एक अशें मॅजीक पोशन आहा, जादूचें कसलें एक उदीक आसा, कितें मिश्रण आसा जें खंयचे वस्तूचेर पडलें जाल्यार ती वस्त भांगराची जाता, अशें कितें तेजे तकलेन तो करून आसलो, विचार करून आसलो. ओके. He spent all his time to learn more about this potion. People cheated him, often promising to tell him about it. But he did not give up. His wife, Madhumati, was tired of this and also worried because she saw how much money Ramanatha was spending. She was sure that soon they would be without money. आता हे जे मॅजीक पोशन आसा पळय ते सोदपा खातीर तेणें जायते जाणांक विचारलें आनी लोक तेका पिशान काडटाले. ओके. आनी तेजे कडसून पयशे हेडटाले. तशें कांय पोशन बीन कांय नासलें. तसलें कसलें उदीक जावं जादवाचें उदीक अशें कांय नासलें. ओके. तेजो हो स्वभाव पळोवन तेजी जी बायल आसा पळय मधुमती ती बेजार जाताली आनी ती थकलेली तेज्या ह्या स्वभावा खातीर. आनी ती सदांच अशी चिंत्ताली की जरी तर म्हाजो घोव असोच वागत रावलो जाल्यार एक दीस आमचे कडेन कांयच पयशे आसचे ना. One day a famous sage called Mahipati came to their town. Ramanatha became his follower and asked him about the potion. To his surprise, the sage answered, "Yes, in my travels in Himalayas, I heard how you could make such a potion, but it is difficult. Tell me," requested Ramanatha, not believing his luck. एक दिसा त्यांच्या गांवान एक व्हडलो साधू येयलो, महान प्रसिद्ध साधू. तेजें नांव आसलें महिपती. ओके. आनी रामानाथा वचोन तेजो भक्त कसो जालो, तेजे कडेन तेजे सगळे प्रचरण आयकपाक बीन लागलो. ओके. आनी तेणें तेका विचारलें तें मॅजीक जादवाचें उदीक आसता. सो त्या सादवान तेका कितें म्हटलें की हय, आपणें आयकलां जेन्ना आपूण हिमालयान आसलो तेन्ना आपणें हें जादवाचें उदकाचें आयकलां. बट तें कशें करप तेंवूय हांव जाणां, पूण तें खूब कठीण आसा करप. तेन्ना रामानाथा तेका रिक्वेस्ट करता की मातशें म्हाकाय सांग. आनी आपूण तें करतलो. तेका तेजेर ते विश्वास जालें. तो तेका मागीर सांगता तें कशें करप तें. You have to plant a banana plant and water it regularly with your hands. In winter, the morning dew is on the leaves. You have to collect the dew and store it in a bottle. When you have 5 liters of dew, bring it to me. I will chant some magic words which will turn it into a magic potion. A drop of the potion will change any object into gold. आता तो साधू तेका कितें सांगता की तुका एक केळ्याचें झाड रोवचें पडटलें. ओके. आनी तेजी बरी जतनाय घेवची पडटली स्वताच्या हातीन, आनी कोणा कडसून न्हू. आनी थंडेच्या दिसांनी विंटर सिजन आसता पळय सकाळचो तेजेर दंव पडटलो तेज्या पानांचेर. ओके. ते तुवें एका बाटलेन एकठांय करपाक जाय. ओके. आनी जेन्ना ते बाटलेर पळय तो दंव एकठांय जाता तो 5 लिटराचो जावपाक जाय. मागीर तो घेवन म्हाजे कडेन यो. आपूण तेजी कितें जादवाचो मंत्र मारता
आनी मागीर ते मॅजिकाचें उदीक जादवाचें उदीक जातलें, मागीर तूं तेजेर एक ड्रॉप पसून एक थेंबो पसून तेजेर पडत जाल्यार मागीर तें भांगराचें जातलें. ओके, फुडें वाचूया. Ramanatha was worried, but winter is only for a few months. It will take me years to collect 5 liters of dew. You can plant as many banana plants as you want, but remember you must look after them yourself and collect the dew with your own hands. आता रामानाथा ताका कितें म्हणटा, थंडेचो जो विंटर सीझन आसता पळय तो थोड्याच म्हयन्या खातीर आसता आनी 5 लिटर दंव एकठांय करता म्हणसर आपल्याक वर्सां वयतलीं. तेन्ना तो साधू म्हणटा तूं जाय तितले केळ्याचीं झाडां रोय, एकूच बरोव अशें म्हणिना आपूण, बट तुवेंनूच त्या केळ्या झाडांची जतनाय घेवपाक जाय, आनी कोण घेवं शकना, अशें म्हणटा तो साधू ताका. फुडें वाचूया. Ramanatha went home and after talking to his wife, started cleaning his large field, which have been lying empty all these years. There he planted rows and rows of banana plants. He tended them carefully, and during the winter months collected the dew that formed on them with great care. His wife helped him too. आता कितें जाता, जे तेज्या बापायन तो जागो सोडलेलो पळय, तें शेत कशें सोडलेलें पळय, तो तो पयलीं घरा येता, बायले कडेन आपल्या उलयता, सगळें सांगता आनी मागीर तो त्या जाग्यार वचून तो जागो साफ करता. सगळी साफ करता आनी तो जागो आसा पळय तो रेडी करता आतां प्लांटेशन करपाक, आनी जायतीं केळ्याचीं झाडां तो रोयता थंयसर. ओके, आनी जेन्ना थंडेचो टायम येता पळय तेन्ना तो सुशेगाद वचून सारको केअरफुली सारको शिथीर धरून ते दंव पळय ते पानांचेर पडटा पळय तो दंव तो एकठांय करता बाटलेन. ओके, आनी तेजी बायल आसा पळय तिवूय ताका हेल्प करता. आतां फुडें वाचूया. Madhumati gathered the banana crop, took it to the market and got a good price for it. Over the years, Ramanatha planted more and more plants, and they had a huge banana plantation at the end of 6 years. He finally had his 5 liters of dew. आता कितें जाता, ती आतां मधुमती आसा पळय तेजी वायफ, तेजी बायल आसा पळय घरकान्न, ती कितें करता, तो थंयसर दंव एकठांय करता, ती तेजी जी केळी बीन जाता पळय ती वचून ती बाजारान विकता आनी तिका बरे पयशे गावता तेजे कडसून. आनी तो खूब केळ्याची आनीक झाडां लायत रावता. 6 वर्सां कशी जाता आनी तेणी 6 वर्सां भितर तो 5 लिटर जे दंव आसा पळय ते साधवान सांगलेले एकठांय कर तो करता. ओके, आनी एट दी एंड ऑफ म्हणजे ते 6 वर्सां जाता म्हणसर तेजे कडेन खूब केळ्याचीं झाडां जाता. Carefully he took the bottle to the sage, and the sage smiled and muttered something over the water. Then he returned the bottle and said, "Try it out." Ramanatha sprinkled a few drops on a copper vessel and waited for it to turn into gold. To his surprise, nothing happened. Okay, तो बाटली घेवन ते साधवा कडेन वयता. साधू कितें मंतर मारलेल्या भशेन करता आनी ती बाटली ताका दिता आनी ताका सांगता ट्राय कर म्हणून तूं. तो वयता आनी एक कॉपराचें वेसल आसता तितून तो तेजे थोडे थेंबे मारता. ओके, आनी ते गोल्डान म्हणजे भांगरान आतां कन्वर्ट जातलें हेजी वाट पळोवपाक तो बसता. ओके, कांयच जावंक ना, कांय जायना, कांय भांगार बिंगार कांय जायना. "This is cheating," he told the sage. "I have wasted 6 precious years of my life." But the sage Mahipati only smiled and called Madhumati to come forward. She came with a big box. When she opened it, inside shined stacks of gold coins. तो ते साधवाक म्हणटा तुवें आपल्याक फटयलो, आपणें आपली 6 वर्सां आहा ती वेस्ट केली. ओके, आतां तेन्ना तो साधू आसता पळय तो कितें करता, तो जेन्ना अशें कंप्लेनी तेजेर कितें कितें म्हणटा पळय तेन्ना तो फक्त हांसता आनी मागीर तेजे बायलेक आपयता. तेजी बायल जेन्ना येता न्हू ती येताना एक व्हडलें बॉक्स कशें घेवन येता आनी जेन्ना ती बॉक्स ओपन करता पळय तितून खूब भांगराचे कॉयन्स आसता. ओके, भांगराचे नाणे आसता तितून. आनी
Now the sage turned to the very surprised Ramanatha and said, "There is no magic potion that can turn things into gold. You worked hard on your land, created this plantation while you looked after the trees. Your wife sold the fruits in the market. That's how you got this money. It was your hard work that created this wealth, not magic. If I had to tell you about this earlier, you would have not listened to me, so I played the trick on you." बायलेच्या हातीन ते भांगराच्या कॉयनाचे बॉक्स पळोवन तो सारको अजाप जाता. तेन्ना तो साधू ताका सांगता, "तसले जादवाचे उदीक कांय आसना. हे तुवें जी झाडां लायल्ली, तुवें त्या झाडांची जतनाय केली. दुसरे वाटेन तुज्या बायलेन तेजे जे फळ जाता पळय, जी केळी जाता ती वचून ती बाजारांत विकताली आनी ताका तेजो लाभ गावतालो. ही जे भांगराचे नाणे तुका दिसता पळय, हे तुज्या कश्टांचें फळ. आनी तसले भांगराचे सॉरी जादवाचे अशे उदीक आसता जितून तूं हें करतलो आनी जे भांगरान कन्वर्ट जातले, तसलें केन्ना आसना. ओके. जरी मागीर तो साधू ताका सांगता, जरी तर आपणें तुका अशें पयलींच सांगलें, तूं एक तर आयकचो नासलो. त्या खातीर आपणें तुका अशी एक ट्रीक केली. ओके. अशें येवजिल्लें तुका. Ramanatha understood the wisdom behind these words and worked even harder on his plantation from that day on. ओके. आतां रामानाथा कितें ताका कळ्ळें, आपली मुर्खपणां कितें आसली ती ताका कळ्ळी. ओके. आनी ते साधवान जे एक बरें ज्ञान जें ताका दिलां, तितून कितें बरेंपण आसलें, बरें ज्ञान आसलें, तें विजडम कितें आसली तें तो सजमलो. आनी त्या दिसा उपरांत तो आनीक मेहनत करपाक लागलो. तेजें तें प्लांटेशन आसा पळय, जी केळी रोवपाचें, तें आपल्या बिझनसान, इन शॉर्ट बिझनसान आपल्या तें आनीक मन लावन काम करपाक लागलो. तर भुरग्यांनो, इतल्यान हांव हो जो चॅप्टर आसा पळय तो कंप्लीट जाता. ओके. हांवें जाता ते भाशेन तुमकां कोंकणीन एक्सप्लेन करपाचो प्रयत्न केला. सजमता तुमकां हो तुमकां समजूंक सोंपेपणां जालें आसतलीं. जरी तर तुमकां हो म्हजो व्हिडिओ आवडला जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक करा, सबस्क्रायब करा. मेळचे दुसऱ्या व्हिडिओन. टील देन बाय, टेक केअर अँड बी सेफ. मोग आसूं.